कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. लाडफेच्या कळसकोण ह्या धार्मीक स्थळा कडेन एका वासराचे कापिल्ले मुणके आनी कुशीक नाल्लाची मांडावळ मांडिल्ल्याचें दिसून आयलां. थंय सुटे पयशे, सुपाऱ्यो आनी हेर वस्तू दवरिल्ल्याचें दिसून आयलां. कोणे तरी देव देवस्की करून वासराचो बळी दिला आसूं येता असो लोकांक दुबाव आसा. हो प्रकार कोणी, कित्याक आनी केन्ना केला तें कळूंक ना. कांय थळाव्यांचे नदरेक हो प्रकार आयला. ह्या प्रकारा विशीं गांवच्या लोकांक जेन्ना कळ्ळें तेन्ना कांय जाणांनी कळसकोण वाठारांत वचून खात्री करून घेतली. ह्या प्रकाराक गांवांत वेगवेगळी चर्चा सुरू आसा. हाच्या पयलीं गांवांत असो प्रकार घडूंक ना अशें लोकांचें म्हणणें आसा. गांवा भायल्यान कोणें तरी हें कर्तूब केलां आसूं येता असो दुबाव थळाव्या लोकांक आसा. सध्या दुबावीत सुवाती कडेन वचपाक लेगीत लोक भियेतात. मजगतीं कोणें तरी मांत्रिका वरवीं हें अघोरी कृत्य केलां आसूं येता असो दुबाव अंधश्रद्धा निर्मुलन चळवळींतले एक कार्यकर्ते रमेश गांवस हांणी उक्तायला. आयतारा रमेश गांवस हांणी लाडफे गांवांत वचून दुबावीत सुवातीची बारकायेन पळोवणी केली. देवदेवस्कीच्या नांवा खाला हो निव्वळ अंधश्रद्धेचो प्रकार आशिल्ल्याचें तांणी म्हटलां. हो मोठे जाका आमी कर्तूब म्हणटात, देवाची करणी म्हणटात ती, त्या करणींतलो सगळ्यांत व्हडलो प्रकार असो एकूण दिसता. कारण ज्या पद्दतीन तेंच्यांनी हे नाल्लांची संख्या पळयली जायत, ती संख्या, सुपाऱ्यांची संख्या, हे पयशे उडयल्ले आसात, पयशे दवरलेले आसात, ते वासराचे मुणके, ते सगळे पळयले जायत जाल्यार हो अघोरी एक कृत्य आसा. प्रचंड मोठें अशें अघोरी कृत्य आसा. हें करणारो म्हणजे मोठो एक तरी मांत्रीक आसतलो, नाजाल्यार व्हडलो घाडी आसतलो, त्या शिवाय हें कोणूच करचो ना, कळ्ळें. आनी ह्या भितर तो कितें नेमकें साध्य करपाक सोदता हें कळणें कठीण आसा. म्हणजे वासराचे तकली, हे इतके नाल्ल, सुपाऱ्यो हे करून केळी बिळी दवरून ताका नेमकें कितें साध्य करपाचें आसा हें कळपाक मार्ग ना. पण जें कितें ताका मेळोवपाचें आसलें तें भयानकच कितें तरी आसलें अशें एकूण दिसता. हे हो जो प्रकार पळयल्या नंतर वासराचे मुणके हे तेचें प्रत्यक्ष प्रतीक आसा की त्याच्या भयानक योजनेच्या फाटलें तेची ती योजना आसा ती फलीत जावपा खातीर म्हणून कदाचीत प्रॉपर्टीचें हें आसत, कदाचीत आनीक कितें आसत तें सांगता सोय ना, पण हें भयंकर आसा हें. आनी तो मांत्रीक बहुतेक म्हाजो अंदाज आसा तो मांत्रीक हांगासरलो आसचोय ना, कळ्ळें. ताका स्पेशल आपोवन हाडून हें सगळें केल्लें आसा. मुजगांवाचे भुरगे मारल्या नंतर त्याच्या नंतर हो प्रकार आसा अशें स्पश्ट, कारण ते वासराचे मुणके आसा थंयसर, तें पळयल्या नंतर कळटा की खास मांत्रीक हाडून हें सगळें केल्लें आसा. म्हणून आमी परत परत म्हणटा की आमच्या कडेन हांगासर अंधश्रद्धा निर्मुलनाचो कायदो हांगासर येवपाक जाय. आनी दुसरी गजाल अशी की अशा प्रकारचे वासराचे मुणके मारून अशें वडोवप आनी वापरप हे prevention of cruelty to animal act 1960चो उल्लंघन आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत.